तुम्ही जावपाचे आहात तेजेर कितें जाला आनी कशें बरी तुमचे फाल्यां कितें जालां न्हू फाल्यां मामीचो बर्थडे आनी मामीच्या बर्थडे दिसा आमी ग्रावंडाचें इनॉग्रेशन धरलां करपाक आमच्या फुटबॉल ग्रावंड मेसी आनी मामीन कितें केलें न्हू तेन्ना मामीच्या टायमार 2100 जाण एक्विशन करपाक खूब डिफिकल्ट जाता मामीन तशें त्या टायमार न्हू घरांनी भोंवन बा आमी ते लोकांनी एनओसी दिलेली ते ग्रावंड करपाक सगळ्यांक हांव राजस्थान हांव ग्रेटफूल त्या लोकांक थोड्या शेतकाऱ्यांक ते एनओसी दिली आमी त्या टायमार करूंक पावली त्या कंपाउंड वॉल घाल्लें आनी तो कितें जालें लेयर बा घालता म्हणल्यार तेन्ना मागीर ते टेंडर लॅप्स जालो कळ्ळें न्हू आनी तो आनी जावपाचोच नासलो ते पयलें कितले वर्सां ते बंद पडलेलें काम आतां ते ऑनरेबल सीएमान आनी ते आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरान ते आमचे पास करून दिला आनी फाल्यां आमचें इनॉग्रेशन आहा आनी बऱ्यांतले बरें आमी करपाक केलां तसोच एक थिंगा हेल्थ सेंटर येता चड लोकांक गरजेचो हेल्थ सेंटर तुमी जाणा रातचें केन्नाय कितें जालें जाल्यार अशें आकाताचें कितें जावंक तेन्ना सगळो 24 आवर्स जाय तो चालू करपाक केला आनी हो हेल्थ सेंटर म्हाका जेन्ना हांव घरांनी भोंवतालो इलेक्शनाक तेन्ना म्हाका न्ही वाडयेचे लोक चडशे सरावंडींग लोक तेमी म्हाका तेंचो डिमांड हो चड आहलो कित्याक तेणी म्हाका सांगलेलें आमच्या हेल्थ सेंटर कशें आशिल्लें कर म्हणून मागीर आमी थिंगासर हो बरो स्पॉट मेरशेन हो म्हाजो सेंटर कसो कळ्ळें तसोच म्हाजो एक हेल्थ सेंटर आतां चिमलाय येता ऑलरेडी चिमलायक आहा हेल्थ सेंटर चिमलायक येता म्हाजो हेल्थ सेंटर थिंगा एक गार्बेज MRF आहा तो आमी शिफ्ट करता तो शिफ्ट करूंक शकता तेतून आमी सगळ्यो फॅसिलिटी आमी बेजीक फॅसिलिटी पळय लोकांक न्हू इमर्जन्सी कितें आहा न्हू कळ्ळें न्हू फर्स्ट एड कितें आहा आनी चड कितें जालें जाल्यार मागीर तांकां मेडिकलान व्हरपाचें अशें आमी करपाक ऑपोज जायते जाण करताले थिंगासर ते लुगारांक नाका ना कितें आसतलें न्हू तेंचे म्हणून हांव कांय म्हणना तेंकां कितें आसता एक तेंकां मातसो डावट आहलो की फाल्यां थिंगा पार्किंग एक जागो मेळचो ना म्हणून मात जाला कितें न्हू भायल्यो गाडयो न्हू थिंगासर ऑलमोस्ट भायल्यो गाडयेनी ते पार्किंग आमचें भरताले कळ्ळें आनी आमचे बऱ्या लोकांक जे कोण निसराक येता ही सगळ्यां तांकां त्रास जाताले आतां आमी कितें केलां आतां ते भायल्यो गाडयो आमी सारक्यो पळोवन करपाक केल्या आनी ताका गेट येतली तिका एक सेक्युरिटी आसतलो कळ्ळें न्हू फकत ह्या चर्च फंक्शन स्कूल फंक्शन कळ्ळें केन्ना ग्रावंडाचें आमचें आनी हेल्थ सेंटराक आतां कितें जालें हेल्थ सेंटर आमचे बेडेड बा ना ते फकत फर्स्ट एड कळ्ळें चड आमचो डायलिसीस आमी घालतले केन्नाय कोणाक घेवन वचपाक कसलें आहा मागीर 24 आवर्स आमी धरला एक एम्ब्युलन्स आसतली कळ्ळें न्हू म्हणजे लोकांक जाय तशें केलां दुसऱ्या ते सांताक्रूज ग्रावंड आहा पळय ते उदक भरून उरता लोकां आतां भुरग्यांची गेमी चलता उदकांतल्यान भितर येवचें पडटा तेजेर कितें ग्रावंडाचेर आमची उदीक येयना सकयल भायले जाला न्हू भायले वाटेच्यान रोडाक कितें जाला न्हू थिंगा न्हू आमी तेन्ना आमी ते फुटपाथ बांदलेलो आनी ताका आमी ते हें धरलेले कॅनल धरलेले वचपाक उदीक आतां कितें केलां भायल्यान न्हू कोणा तरी फिलींग केलां भायले वाटेच्यान फिलींग केलां आनी कितें आतां एक जॉकअप जाला आतां हांवें JCB घालून ते ओपन करपाक केलां हांवें सांगलां JCB घाल म्हाका आयज आनी आमी बिजी आहा दुसऱ्या कामांनी आतां ते हांवें ताका सांगलां JCB हाडून ती सारकें क्लीन करून मात कितें जाता न्हू ते आतां प्रायवेट शेत ते कोणाचे तरी आनी ताणें फिलींग केलां आनी चॉकअप जालो अशें जावं उपकार ना इल्ले व्हडले वाटे बंद जालो मागीर लोकांक त्रास जाता बाबा ते कितें जालें न्हू फाटल्या दिसांनी उदीक येयलेलें फाटल्या दिसांनी कशें उदीक येयलेलें शेताचें उदीक वाडलें पावसान आनी शेतांतलें उदीक रोडार येयलें भितर रोडाचें उदीक पावसान धरून उरोंक ना कळ्ळें न्हू मागीर आमी कितें केलें तें उदीक जेन्ना तें शेताचें उदीक भरून उरलां न्हू तेन्ना आमी कितें केलें एक माणूस आहली आमची ती पुरयलेली एक फाटी बांद बांदतना एक धाकटुली माणूस आहली एक 60 सेंटीमीटर ती अशी वायट आहली चड व्हडली न्हू ती मागीर रातची आमी वचोन न्हू ती JCB घालून ती ओपन केली ती ओपन करून मागीर शेताचें लेवल मागीर डावन जालें आनी आतां ते सायडीच्यान व्हडले प्रॉब्लम ना कळ्ळें ना आनी काम आमचें चालू म्हाजे खुबशे प्रश्न गेल्लेले आहा शेतकारांचे कित्याक शेतकाऱ्यांक न्ही कितें आसता आतां गोंयान कितें आसता शेतार वयतलो जाल्यार गोरवां आसता एनिमल्स आसता एनिमल्साक लागून लोक न्हू शेतार रोवपाक वचना हे व्हडले प्रॉब्लम फाटल्या एसेंब्लीक हांवें घाल्लेलें कितें की गोवोरमेंट तुका सबसिडी दिता अबावट 80-90% सबसिडी दिता आनी मॅश फेन्सिंग घालपाक मात कितें जाता इतले पयशे लोक पयले कशे घालतले ताका हांवें गेले फावट डिमांड घातलो की पयशे ते पयले मॅच फेन्सिंग घाला आनी मागीर तुमी मायनस करून वयले कितें घालपाक ते लोकांक फारीक करूं म्हणून आनी ते लोकांक पळय ते 20% कितें फारीक करपाचें आहा ते हांवें सांगलें थ्रू MLA फंड म्हाजे कट करचे कळ्ळें न्हू मात ते कितें जाता ऑल गोवा डिसिजन दे कळ्ळें न्हू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची ते गोंयान कोणें करूंक ना अशें हांवें चिंतलां तशें मात ते म्हाका जाय जाल्लें कित्याक ते तर जालें न्हू जाल्यार आख्ख्या गोंयच्या लोकांक बऱ्याक पडटलें एग्रीकल्चर वाडटलो आनी गोंयान न्हू अशें भायले हे फ्रुट्स हाडपाक आमकां पडचें डिमांडा टायमार उलयतलो हें हांव उलयतलो तशेंच आनी म्हाजे मुख्य दुसरें माणसेचें उदक भितरून हारें उदक घेवन ते रोवपाक मेळना लोक बाब मागता पळय आतां ते बरें म्हाका विचारलें कित्याक लागून न्हू थिंगा आमच्या कालाफ्राम एक पुण्णीर बांद आहा
तो पुण्य बांद न्हू कितें करता तो सेपरेट करता आमचे हाफ सॅटेक्रूज कितें जाता मानशेचे उदीक येता न्हू ते पुण्य बांद क्रॉस करून ते बांदायले सायडीक येता आनी बांदायले सायडीचे लोक खूब रोयता शेतां एग्रीकल्चर रोयता आतां ते पासून म्हाजें इनॉग्रेशन म्हाज्या बड्ड्या दिसाय दवरला 27 ऑनरेबल आमचो सुभाष शिरोडकर तेकाय आपयला हांवें 9 सुमार येतलो तो थिंगासर एक आमी इनॉग्रेशन करतले तोय म्हाजो एक 4.5 करोड कितें असो मोरलेस पास जालोलो आहा कॉमनेस आनी तो तर बांद जालो न्हू जाल्यार लोकांक एग्रीकल्चर लोकांक प्रॉब्लम आसचे ना आनी मानेस उदीक वाडलें देंवलें जाल्यार हिंगा तर लोकांक त्रास जावचे ना आनी ते मानशेचें हांवें ऑलरेडी मामलेदाराक लेटर केल्या कित्याक फाटल्या दिसांनी कितें जालें हेणें पावणी हाडली मानशेकाराक पावणी हाडली आनी 15 दिसांनी मानस मोडली आतां तेणें मोडली हांव म्हणना मागीर ती मानस मोडली कळ्ळें न्हू आतां कशी मोडली बा ती खबर काडूंक जाय मागीर हांवें ती पयशे डिपॉझीट केलेले आसता मागीर हांवें न्हू फॉलोअप करून मामलेदाराच्या फाटीक लागून पत्ती टेंडर पास करून पत्ती बांदली आनी दुसरे सायडीची मोडली आतां अशें जालें म्हणून हांवें कितें केलें हांवें मागीर आतां मामलेदाराक लेटर केलें ती बंद कर म्हणून मुद्दम मोडटा आतां कितें आसता न्हू मुद्दम म्हणटा म्हणटा मात मोडप जें सारकें न्हू हांवें आतां कितें केलां मामलेदाराक लेटर केल्या की ती माणूस ती ऑक्शनूच बंद कर म्हण आनी तुज्या हातीन दवर म्हण ऑक्शनूच नाका ते नुस्त्याक लागून मागीर लोकांक त्रास 100 हजारांनी लोकांक त्रास जाता एका मनशाक लागून अशें जालें नाका म्हणून हांवें ऑलरेडी नोट घाल्लेलो आहा ती बंद कर मागीर तेणें आतां हांव नको कित्याक रावला तो तेका बंद करपाक थोडी रावला आसलो पत्ती मोडटाले पळोवपाक मात तेजेर म्हाका सारकें सिरियस एक्शन जाय हें म्हाजें तेका सांगलेलें आहा बंद जावंक जाय म्हणजे भोंवते लोकांक त्रास जाले म्हाका नाका थँक्यू